नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंय सरकार आनी प्रवाह समितीचे मान्यताये बगर म्हादय वयल्या कर्नाटकाच्या खंयच्याच प्रकल्पाक मान्यताय मेळची ना अशें मुखेलमंत्र्यांनी स्पश्ट केलां. राज्य सरकारान मंत्रिमंडळाचे बसकेंत सरपंच आनी पंच हांचो पगार वाडोवपाचो निर्णय घेतला. तरणाटे कुशळटाय दिसा निमतान राज्य पावंड्या वयली मुखेल कार्यावळ फाल्यां सकाळीं 10 वरांचेर कला अकादमी सभाघरांत जातली. उटंगराच्या पावसान मालपे पेडणे वाठारांत दोंगराचें पालसण कोसळून बोगद्यांत माती आयिल्ल्यान कोंकण रेल्वे मार्गावयल्या येरादारींत मुखेल रेलगाडयो रद्द केल्यात. फाल्यां मध्यम ते चड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान हवामान खात्यान फुडल्या 3 दिसांत पावसा खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला. आतां पुराय खबरो. गोंय सरकार आनी प्रवाह समितीचे मान्यताये बगर म्हादय वयल्या कर्नाटकाच्या खंयच्याच प्रकल्पाक मान्यताय मेळची ना अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. म्हादय प्रस्नाचेर उदका पुरवण खातें केंद्र सरकारा कडेन फाटपुरवण करीत आसा. प्रवाह समितीन कणकुंबी भेट दिवन कर्नाटका कडल्यान उदक घुंवडावपा खातीर सुरू आशिल्ल्या यत्नांची पळोवणी केल्या. प्रवाह समिती वस्तुनिश्ठ अहवाल केंद्र तशेंच न्यायालयाक सादर करतली. हाका लागून गोंयची बाजू सामकी घटमूट आसा असो दावो डॉ सावंत हांणी केला. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत पत्रकार परिशदेंत उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी ही माहिती दिली. राज्य सरकारान मंत्रिमंडळाचे बसकेंत पंच तशेंच सरपंचांचो पगार वाडोवपाचो निर्णय घेतला. पंचांचो आनी सरपंचाचो पगारांत 2,000 रुपयांची वाड जातली. हे फाटभुंयेर सरपंचाचो पगार 8,000 रुपया, उपसरपंचाचो म्हयन्याचो पगार 6,500 रुपया जाल्यार पंचांचो पगार 5,500 रुपया जातलो. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी ही माहिती दिली. पर्वरी मंत्रालयांत आयज सकाळीं मंत्रिमंडळाची बसका जाली. उपरांत पत्रकार परिशदेंत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी निर्णयांची माहिती दिली. हे वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हाजीर आशिल्ले. पंच तशेंच सरपंचाचो पगार वाडोवपा सयत सरकारान गोवा ब्रॉडबँड नेटवर्क सेवा दिवपी कंत्राटदारांक 4 वर्सांची मुदत वाड दिल्या. तशेंच अधिवेशनांत येवपी 3 विधेयकांक सरकारान मान्यताय दिल्या. पत्रादेवी ते पर्वरी मेरेनच्या राष्ट्रीय महामार्गार पालसणां कोसळपाचे प्रकार सुरूच आसा. राष्ट्रीय महामार्गाच्या सुरक्षे विशीं सरकारान जिल्लोधिकाऱ्या कडेन अहवाल मागला. अहवाल आयले उपरांत कंत्राटदारांचेर सरकार कारवाय करतलो अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. तरणाट्या कुशळटाय दिसा निमतानची राज्य पावंड्या वयली मुखेल कार्यावळ फाल्यां सकाळीं 10 वरांचेर जातली. कला अकादमी सभाघरांत जातली. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हे ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर रावतले. सगळ्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी 8वी ते 12वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यांक तांच्या शाळांतल्यान राज्य पावंड्या वयल्या संवसारीक तरणाटे कुशळटाय दिसाची कार्यावळ YouTube माध्यमा वरवीं लायव्ह दाखोवची अशें शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी कळीत केलां. जागतीक मनीसबळ प्रशिक्षण दिसाचे फाटभुंयेर फाल्यां 11 जुलयाक IITI विशीं खासा कार्यावळीचें कला अकादमीन आयोजन केलां. गोंयच्या IITनी प्रशिक्षण घेवन नामना मेळयिल्ल्या विद्यार्थ्यांचो भोवमान हे वेळार जातलो. राज्यांतल्यो सगळ्यो IITI सुसज्ज करून तांचें नूतनीकरण करपाचो निर्णय जाला. हाका लागून टाटा मोटर्साच्या जोडपालवान सरकार वट्ट 230 कोटी रुपया खर्च करतले. IITIंत आशिल्ल्या वेगवेगळ्या अभ्यासक्रमांत बदल करप तशेंच आधुनीक पद्दतींची माखणां घेवन अभ्यासक्रमाचें नूतनीकरण हातूंतल्यान जातलें अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार उलयतना दिली. दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीन फाटले 3.5 वर्सांत 550 उदरगतीची कामां पुराय केल्यात. दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीच्यो अध्यक्ष सुवर्णा तेंडुलकर हांणी आयज ही माहिती दिली. दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीचे म्हयनाळे बसके उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना तांणी ही माहिती दिली. सद्याच्या जिल्लो पंचायत वांगड्यांचो 1.5 वर्साचो कार्यकाळ उरला. ते मजगतीं आनीक 100 उदरगतीची कामां पुराय जातलीं. 15व्या वित्त आयोगाचे 14 कोटी रुपया केंद्र सरकारान उदरगतीच्या कामां खातीर मंजूर केल्ले आसून 50 कोटी रुपया राज्य सरकारान मंजूर केल्यात. दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीच्या सगळ्या 25 वांगड्यांनी आपापल्या मतदारसंघात वेगवेगळी उदरगतीची कामां पुराय केल्यात. ही सगळीं उदरगतीची कामां पुराय जाले उपरांत दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायती कडेन उण्यांत उणें 3 ते 4 कोटी रुपया बाकी उरतले अशी माहिती अध्यक्ष तेंडुलकर हांणी दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. उटंगराच्या पडपी पावसांत मालपे पेडणे हांगा दोंगराचें पालसण कोसळून कोंकण रेल्वेच्या बोगद्यांत माती आयिल्ल्यान कोंकण रेल्वे मार्गावयली येरादारी पुरायपणान ठप्प जाल्या.
ह्या खातीर वंदे भारत, जनशताब्दी, मांडवी एक्सप्रेस, मत्स्यगंधा एक्सप्रेस ह्या मुखेल रेलगाडयां सयत हेर गाडयो रद्द केल्यात. जाल्यार कांय गाडयांचे मार्ग बदलल्यात अशी माहिती कोंकण रेल्वे महामंडळान दिल्या. ह्या आदीं ह्या बोगद्यांत आयिल्ली माती रेल्वे कामगारांनी पयस केल्ली. मात फांतोडेर 3 वरांच्या सुमाराक परतून एकदां मातयेचो लोट बोगद्यांत आयिल्ल्यान ही येरादारी ठप्प जाली. बोगद्यांत आयिल्ली माती पयस करपा खातीर 100 परस अदीक कामगार कामाक लागिल्ले आसून रातीं उसरां हो मार्ग येरादारी खातीर उक्तो जावं येता अशी शक्यता सुत्रांनी उक्तायल्या. मुंबय सावन मंगळुराक वचपी कोंकण कन्या रेलगाडी सावंतवाडी मेरेन चालू आसून मंगळुरू वचपी प्रवाशांक सावंतवाडी सावन बसींतल्यान मडगांवां हाडून तांकां मंगळुरू वचपी गाडी उपलब्ध करून दिल्या अशी माहिती कोंकण रेल्वेचे जनसंपर्क अधिकारी बबन घाटके हांणी दिली. लोकमान्य टिळक टर्मिनस ते तिरुवनंतपुरम वचपी 16345 क्रमांकाची गाडी तसेच 12619 क्रमांकाची गाडी लोकमान्य टिळक टर्मिनस ते मंगळुरू सेंट्रल ही गाडी रद्द केल्या. मडगांव मुंबय मांडवी एक्सप्रेस, मडगांव सावंतवाडी लोकल, मडगांव मुंबय तेजस एक्सप्रेस, मडगांव मुंबय जनशताब्दी एक्सप्रेस आनी सावंतवाडी रोड ते दिवा एक्सप्रेस ह्यो गाडयो रद्द केल्यात अशी माहिती कोंकण रेल्वेन कळीत केल्या. फाटले 2 दीस घोग्यांनी पावस झडतूच आशिल्लो, मात आतां पावसाचो नेट कांय प्रमाणांत उणो जाला. फाल्यां मध्यम ते चड पावस पडपाची शक्यताय हवामान उक्तायल्या आनी फुडल्या 3 दिसां खातीर हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केला. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 2-3 दिसांत ईशान्य अस्तंत आनी दक्षिण भारत वाठारांत चड पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. फुडल्या 3-4 दिसांत ईशान्येक उपहिमालयन वाठार, अस्तंत बंगाल, आसाम, मेघालय, सिक्कीम आनी अस्तंतेक गोंय, मध्य महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात आनी दक्षिण भारतांत उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें कळीत केलां. लोककवी डॉ मनोहरराव सरदेसाय हांच्या जल्मशताब्दी वर्सा निमतान थॉमस स्टीफन्स कोंकणी केंद्र, एथरनेट एक्सप्रेस फावंडेशन हांचे जोड पालवान मनोहर सांज ही खास कार्यावळ शुक्रार 12 जुलय 2024 ह्या दिसा सांजे 4 वरांचेर पर्वरीच्या हॉलांत जातली. हे कार्यावळींत प्राचार्य डॉ भूषण भावे हे डॉ मनोहरराव सरदेसायांची जीण आनी कार्य ह्या विशीं उलोवप करतले. उपरांत मनोहररायांनी रचिल्लीं बालगितां सरकारी प्राथमीक विद्यालय आल दबेती, सरकारी हायस्कूल पर्वरी आनी सुनंदाबाई बांदोडकार हायस्कुलाची माणकुली भुरगीं सादर करतलीं. ताचे उपरांत मनोहररायांच्यो वेंचीक कविता आनी गितां गोंयचे कवी आनी कलाकार सादर करतले. हातूंत रमेश घाडी, शकुंतला भरणे, अनघा कामत, ग्वादालूप डायस, शशिकांत पुनाजी, धर्मानंद वेर्णेकार, प्रणिता देखणे नासनोडकार, विली गोय, शिरीष लवंदे, सिसिलिया रॉड्रिगीस आनी हेर वांटेकार जातले. कार्यावळीक सगळ्या रसिकांनी व्हडा संख्येन हाजीर रावचे अशें आयोजकांनी कळीत केलां. फर्मागुडी उद्देगीक प्रशिक्षण संस्थेन 12 जुलय दिसा उद्देगीक प्रशिक्षण प्रदर्शन आयोजीत केलां. ह्या दिसा फोंडें तालुक्यांतल्या सगळ्या उच्च माध्यमीक विद्यालयांतल्या वेंचीक विद्यार्थ्यांक हें प्रदर्शन उक्तें आसतलें. संवसारीक तरणाटे कुशळटाय दिसा निमतान एक उक्तो दीस ह्या कार्यावळी खाला आनीक एक प्रदर्शन घडोवन हाडलां. ह्या संस्थेंत विद्यार्थ्यांच्या कुशळटाय उदरगती खातीर उपलब्ध आशिल्ल्या वेगवेगळ्या अभ्यासक्रमांची माहिती मेळची म्हूण ही कार्यावळ आयोजीत केल्या अशी माहिती प्राचार्य शिरवयकारांनी दिली. हे संस्थेंत वेल्डर, प्लंबर, मशिनिस्ट, मॅकॅनिक मोटर व्हेकल, इलेक्ट्रिशियन, फिटर, संगणक ऑपरेटर आनी प्रोग्रामींग एसिस्टंट, डिझल मेकॅनिक, इन्स्ट्रुमेंट मेकॅनिक, ड्राफ्टमॅन मेकॅनिक, ड्राफ्ट्समॅन सिव्हिल, ICTSM, RAC तंत्रज्ञ आनी इलेक्ट्रॉनिक मेकॅनिक अशा साबार अभ्यासक्रमांचो आस्पाव आसा. वास्को शारा भितर आशिल्ल्या पालिका उद्यानाचें सौंदर्यीकरण करून ताची पुराय देखभाल ही राना खात्या वतीन जातली अशी माहिती वास्कोचो आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या. आमदार साळकार हांणी आयज शारा भितर आशिल्ल्या गार्डनाची पळोवणी केली. पळोवणे उपरांत तातूंत सुदारणा करून थोडे बदल करपाचें तांणी थारायलां. ते खातीर सुडा मार्फत खर्च करून भुरग्यां खातीर नवीन सुविधा उपलब्ध करून मागीर ताचो ताबो राना खात्या कडेन दितले अशें आमदार साळकार हांणी सांगलां. तें जातकूच फुडलीं 25 वर्सां सुदारणा करपाचो प्रस्न उप्रासचो ना अशी माहिती तांणी मुखार उलयता आसतना दिली. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंय सरकार आनी प्रवाह समितीचे मान्यताये बगर म्हादय वयल्या कर्नाटकाच्या खंयच्याच प्रकल्पांक मान्यताय मेळची ना अशें मुखेलमंत्र्यांनी स्पश्ट केलां. राज्य सरकारान मंत्रिमंडळाचे बसकेंत सरपंच आनी पंच हांचो पगार वाडोवपाचो निर्णय घेतला.
तरणाटे कुशळटाय दिसा निमतान राज्य पावंड्या मुखेल कार्यावळ फाल्यां सकाळीं 10 वरांचेर कला अकादमी सभाघरांत जातली. उटंगराच्या पावसान मालपे पेडणे वाठारांत दोंगराचे पालसण कोसळून बोगद्यांत माती आयिल्ल्यान कोंकण रेल्वे मार्गावेल्या येरादारीत मुखेल रेलगाडयो रद्द केल्यात आनी फाल्यां मध्यम ते चड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान हवामान खात्यान फुडल्या 3 दिसांत पावसा खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.